नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय आनी गोंयकारपण तिगोवन दवरपा खातीर मुख्यमंत्री म्हूण आपूण कटिबद्ध आसा. गोंयकारांच्या फुडल्या पिळगेचो विचार करूनच सरकारी नोकरी खातीर कोंकणी भाशेची सक्ती आपणे केल्या अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. हो निर्णय घेता आसतना राजकीय हितींतल्यान प्रेरीत राजकारण्यांनी आपल्याची टिका केली. मात खूब कोंकणी भाशेच्या मोगींनी आपणे घेतिल्लो निर्णय योग्य आसा अशें सांगलें. सांखळी कोंकणी सेवा केंद्राचें कार्य तोखणायेचें पात्र आसा अशें मत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांखळी कोंकणी सेवा केंद्राच्या 39व्या भांगरा पदक आनी इनामां वांटप सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. मुख्यमंत्र्यांचे हस्तुकीं ह्या वेळार 10वी आनी 12वीच्या आनी पदवी परीक्षेत कोंकणी विशयांत चड गूण घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. तशेंच कोंकणी साहित्यीक आनी नाटककार झिलू गांवकार हांचो मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं सत्कार जालो. गोंय विकासाच्या दिकेन पावल मारता आसतना स्वयंपूर्ण जाता. ताचे विशीं स्वयंपूर्ण गोंय पुस्तक उजवाड आयतलें. हे विशीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली. स्वयंपूर्ण गोंयचो नवीन बूक हो परवाच्या कार्यक्रमान येता त्या शेनवारा आमी लॉन्च करपाचे आसा. तितूर डिफरंट सक्सेस स्टोरीज प्रत्येक पंचायतीच्यो आसा, प्रत्येक गांवांतली आसा, प्रत्येक स्वयंपूर्ण मित्राची आसा. हे करपाक यशस्वी जाले आनी म्हाका मना पासून मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका खूब खोस भोगता. म्हाका मनाक खूब समाधान जाता. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता करता आमी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपाक शकले. थळाव्या लोकांच्या विरोधाक लागून सरकारान कोडाराचो नियोजीत IIT प्रकल्प रद्द केला अशी माहिती थळावे आमदार आनी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिल्या. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तांणी ही माहिती दिली. कोडार गांवांत कोमुनिदादीची 19 लाख चौखण मीटर जमीन आसा. हे जमनीर पिकावळ ना. हाका लागून IIT खातीर ह्या जागेचो विचार आशिल्लो. कांय दिसां पयलीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन बसका जाल्ली. लोकांक नाका जाल्यार IIT कोडार हांगा जावचो ना अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. ताका लागून कोडार IITचो प्रस्ताव आतां रद्द जाला. म्हजें घर येवजणेचो 4 ऑक्टोबराक गृहमंत्री अमित शाह उक्तावण करतले. हे विशीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आनी म्हजें घर ही स्कीम आमी विधानसभेंतल्यान पास करता आसतना ती सामान्य मनशा पर्यंत पावोवची. हातूंतले वेगवेगळे विशय जे आहा पळय न्ही म्हज्या घराचे हाजे सुटावे जावचे म्हणून आमी हो विशय तुमच्या कडेन हांव मुद्दामून मांडटा. पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हितूर खूब व्हडलो रोल जो आसा पळय न्ही हो खूब व्हडलो रोल प्ले करतली. आनी म्हजें घर योजना ही आमी येता त्या 4 ऑक्टोबराक श्यामा प्रसाद मुखर्जी म्हणजे फुडल्या शेनवारा सांजचे आमी 4 वरांचेर माननाधिक होम मिनिस्टर अमित शाह हांच्या हस्ते ह्या कार्यावळीचें उक्तावण करतले. रस्त्यार हिडपी आनी घरगुती सुण्यांचें निर्विजीकरण करून तांकां रेबीज दुयेंसाची लस दिवपाची फोंड्या नगरपालिकेची मोहीम आयजसावन सुरू जातली. ह्या मोहीम 31 ऑक्टोबर मेरेन चलतली. ह्या मोहिमेचें आनी शिबिराचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हजेरींत जातलें. ही मोहीम वर्ल्ड वायड पशुवैजकी सेवा आनी मिशन रेबीज हांच्या सहकार्यान चालीक लायतले. ह्या कार्यावळीक गोरवा सांबाळ मंत्री निळकंठ हळर्णकार, शेतकी मंत्री रवी नायक तशेंच फोंड्या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनी नगरसेवक हजर आसतले. कुटी फोंड्यांतल्या पशुपालन खात्याच्या मैदानाचेर हें शिबीर जातलें. 44व्या गोल्ड सिल्वर घोळट्या करंडक फुटबॉल सर्तींत सांजुजे दी आर्यल क्लबान वेर्णेच्या युनायटेड क्लबाक टाय ब्रेकरा वरवीं 6-8-3 गोलांनी हारावन सर्तीच्या फायनलींत पावल घालां. हो खेळ नावेलीच्या रोजरी मैदानाचेर जालो. पणजे वेळाचेर नोंद केला त्या प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 25.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. फुडल्या 5 दिसांत राज्यांत चड वा मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. वारे वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग वाडून 50 किलोमीटर इतलो जाव येता. देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वतना सादुरकाय बाळगुची अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.